सर तुमचे भितर आणि तवडकरा भितर जे हे आशिल्ले ते कशे आले आजचो कार्यक्रम हे सगळे कितें उलोवन गेलो आनी परत हांवें आनी कितें सादो आणि सगळे राग शेणी हांवें सांगलो परत आणि जसं तुम्ही सफर झाली कम्युनिटी सफर झालेली एसटी कम्युनिटी आमी खंयच म्हणूना आमी एक संघात आशिल्ले आसात आनी मुखारू आसतले सादो प्रश्न आणि सर तुम्ही आज जे आव्हान केला जनतेक ते सगळेजण एकठांय येतले अशें दिसता तुमकां डेफिनेटली आमी एकठांयूच आसा सरकारी कर्मचाऱ्यांक म्हणटा तुमी एकठांयच आसा नाही सरकारी कर्मचाऱ्यांक हे केला ते डेफिनेटली काही गोष्टी आहेत ज्यो थोडेशा परत एकदा त्या गोष्टीचेर हांव खुलासो करतलो की ह्या सरकारी कर्मचाऱ्यांनी ह्या समाजाचें कंट्रिब्युशन किंवा उठा संस्थेक केल्लें कार्य हातूंतल्यान खरें जर बेनिफीट जर कोणाक जर आज मेळिल्लें आसा जाल्यार ह्या प्रत्येक कर्मचाऱ्याक सरकारी कर्मचाऱ्याक मेळिल्लें आसा मागीर ते नवे रिक्रुटमेंटांतल्यान आसूं मागीर ते प्रमोशनांतल्यान माध्यमांतल्यान आसूं किंवा आज सरकारी नोकर सुद्दां जे आसात ती वेगळे वेगळे स्किमी घेतात ह्या लोकांनी निदान तरी काम कोणीन केल्लें आसा जे खरोखरूच म्हजी एक ताई आसा म्हजी एक आई आसा आजी आसा ह्या सगळ्यांनी हे सगळें मेळोवपा खातीर उदकाचे फवारे घेतिल्ले आसा पुलिसांच्यो लाठी घेतिल्ल्यो आसा काठी घेतिल्ल्यो आसा 2 भुरग्यांनी आपले बलिदान त्याग केल्लो आसात अनेक जाणांनी कादे भोगिल्ले आसात कोर्टाची पायरी चडणारे अशे अनेक कार्यकर्ते आसात ह्या सगळ्यांतल्या त्यागांतल्यान ह्या सगळ्यांच्या कंट्रिब्युशनांतल्यान आज हे सगळें बरे तरेचे ह्या लोकांक मेळिल्लें आसा सो म्हणूनच हांव म्हणटलो हात जोडून विनंती करतलो की फक्त आपले स्फूर्ती न पळयता आसतना जेंकां खरोखरूच हो समाज म्हणल्यार कितें किंवा योजना कितें आसा सरकाराच्यो ज्यांच्या माध्यमांतल्यान आज मेळिल्ले आसात ते थोडोसो प्रसार करचो आनी तांचे भितर विचारांक एक पालवी फोडपा खातीर तुमी प्रयत्न करचो इतलेंच आमकां म्हजे तांचे कडेन सगळ्या कडेन मागणी आसा एसटी नेत्याचे जे सुप्रीम कोर्टाचे खटले जालो ते कित्याक विड्रॉ जायना खंयचे सुप्रीम कोर्टातले खटले उडे जाले कोर्टांतले खटले आहात पळय ना सुप्रीम कोर्टाचो खटलो जो आसा पळय न्ही ताजेर जजमेंट जावन हायकोर्टान बॉम्बे हायकोर्टान तो आयिल्लो आहा गोवा ब्रांच आनी गोवा ब्रांच हॅज टू एक्सपरायड आनी तदनंतर म्हाका दिसता जो अपहेल्ड केल्लो आशिल्लो हायकोर्टाचो जजमेंट तोच ताजेर सुप्रीम कोर्टान मागोर लायिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता त्या अनुशंगान कशें बोर्डाचेर डेट येता त्या प्रमाणे त्यो काही गोष्टी जातल्यो अशें म्हाका दिसता न्यायदेवतेचेर पूर्ण विश्वास आसा The voice for Coin.